काल हांव पूर्णपणे मनांतल्यान कितें जालें काल कळना म्हाका की हांवें उलोवन आतां सुदिनाचें हांव कितलेंय सांगता ल्हानपणाच्यान आमी एकमेकाक पळयलें आनी त्याच बरोबर हांवें श्री रवी नाईकचे बद्दल म्हाजे वडिलांचो संबंद तेजो संबंद अशें सगळे इतिहासूच हांवें काल सगळे फोंड्याचे जनतेक हांवें सांगपाचो प्रयत्न केलो पूण दुख्ख जालें अचानक ह्या तरेचें व्यक्तिमत्व वचप आनी कितें तरी दुखतालें एक संबंद आशिल्लो व्यक्ती राजकारण कुशीकूच सोडून दिलें तेणी फोंड्या खातीर खूब केल्लें आनी म्हाका दिसता इट्स अ ग्रेट लॉस टू द पीपल ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा ते मुख्यमंत्री जावन गेले आनी ते सगळे काल हांवें भाशणांत म्हाका दिसता श्री रवी नाईक बद्दल पूर्ण हांवें प्रत्येक प्रकल्प प्रत्येक गोश्ट प्रत्येक जें मनान आशिल्लें तें हांवें उलोवपाचो उलोवन म्हाजें कितें आयलें खबर ना हांवें सगळें उलयलें काल आनी तुमी जेन्ना बायट दिता तो शब्दच ना की आमी ह्या परिस्थितीन हांगा आमी मेळटा पूण म्हाका खरेंच मनांतल्यान एक खंय तरी धक्को सारको बसला कित्याक आमचे मदून अचानक कोण ह्या तरेचें व्यक्तिमत्व वयता आनी म्हाज्या मतदारसंघाचो भागाचो पयलींचे ते आमदार आशिल्ले गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी एक संबंद आशिल्लो वेगळो कालूच हांवें सांगलें विधानसभेन तेंची कशी चर्चा जाता वेगवेगळ्या गोश्टी सांगले पूण आयज दुख्ख खूब जाता आनी म्हाका दिसता गोंयचे जनतेन आनी भंडारी समाजाचो सगळ्यांत व्हडलो नेतो आयज आमचे मदीं ना खरेंच आनी म्हाजे कडेन शब्द ना तुमकां कितें सांगपाक पूण म्हाका तरी दुख्ख खूब जाल्लें आसा आनी आयज तुमी अचानक तुमकां म्हाजे वडील सकाळीं म्हाका फोन करून सांगलें की आपूण आतां हांगा आपूण कसोय करून आतां येता आनी तो आतां मुद्दम हांगा तेंचे रिस्पेक्ट्स पे करपाक ते आनी 10-15 मिनटांनी येतले कारण तेंचो बी खूब संबंद आशिल्लो तेंचे कडेन आनी इतलेंच आनी कांय ना तेंच्या परिवाराक देवान शक्ती दिवची आनी फोंड्याचो जनतेचो तेंचेर आशिर्वाद आसचो आनी कितें शब्दच ना म्हाजे कडेन तुमकां